हॅलो एवरीवन, तुमकां सगळ्यांक द एक्सप्लोरर टीम कडल्यान माये मोगाचो येवकार. सो आयज आमी सगळीं जाणां एका अशा प्लेसीर वचपाची आसा ज्या प्लेसीचें आमकां नांव खबर आसा, बट आमी त्या प्लेसीर केन्नाच वचोंक ना. स्टील ती आमच्या गांवान आसा, बट आमी त्या प्लेसीर केन्नाच वचोंक ना. त्या प्लेसीचें नांव आसा डंपींग ग्रावंड, आनी हो डंपींग ग्रावंड सुर्ला गांवान आसा, जो पयलीं मायनींग एरियाज आसलो तेन्ना तो आसलो. सो आतां थंयसर सगळें ग्रीन झाडां येयले आसा. फूल डंपींग ग्रावंड जो आसा तो फूल ग्रीन जाल्लेलो आसा. थंयसर खुबश्यो वाटो आसा ज्यो लोकांनी केल्या, आनी त्यो वाटो डिफरंट विलेजींनी वयता. आनी आमकां खबर ना की खंयची वाट खंयच्या विलेजीन वयता, खंयची वाट जंगलान वयता, खंयची वाट आनी खंय वयता. सो आयज आमी त्या वाटांनी वयतली आनी पळयतली की ती खंयची वाट खंयच्या गांवान वयता ती. आनी आमी अशीच वाटूय सोदून काडटली जी आमी ज्या मेन रोडार आसा त्या मेन रोडार कशी कनेक्ट जाल्या, खंयच्यान कनेक्ट जाल्या ती. सो आमी आयज खूब एन्जॉय करतली अशें आमी धरून चलता. मागीर फुडें कितें जातलें आमकां खबर ना. सो फुडें कितें जातलें तें तुमी टील एंड मेरेन ही व्हिडिओ पळया, आमी कशें कितें केलां तें आनी कितें केलां तें. आमी सगळीं जाणां सकाळीं फुडें उठलीं आनी आमी ठरयलें की जी थोडींच भुरगीं जीं आसात न्ही, जिंकां सकाळीं फुडें उठपाक जायना, तांणी सांगलें आमी येवची ना म्हणून सकाळीं फुडें. आमी सगळ्यांनी सांगलें आमी व्हिडिओ करतली, कोणाक येवपाची ती येया म्हणून. आनी सकाळीं फुडें आमी सगळीं रेडी जालीं. फर्स्ट प्रद्यूम येयलो, देन तेणी सगळ्यांक कॉल केलें. दक्ष येयलो, देन अनुष्का, देन हांव उठलें आनी रविजा येयलें. मागीर फोन येयलो तेंच्या पेरंट्साचो, अंशाच्या पेरंट्साचो फोन येयलो आनी तेणी सांगलें की अंश येता म्हणून. देन आयुश येयलो आनी अशें जालें की आमी जी कोण येवपाची नासली पळय, इट्स लायक की आमकां शॉक की ती येयली म्हणून. आनी आमी सगळीं हॅप्पी की सगळीं जाणां आसा आमच्या टिमीन. स्टील 2 मनशां ना हांगासर, बिकॉज तेंकां थोड्यांक ती बरी नासली म्हणून तेंकां घरा रावचें पडलें. देन आमी अशी हॅप्पिली आमची जर्नी स्टार्ट केली आनी आमी वयता चलता गजाली मारता. अशी चलता आमकां वाटेर 2 रोड मेळ्ळे आनी इट्स लायक आमी ती पोयम शिकलेली. तुमकांय सगळ्यांक याद जाता आसतली की रोड नॉट टेकन, 2 रोड आसता आनी तो पोएट चूज करता की खंयच्या रोडार चूज करपाक जाय आसतली पोएटाक, खंयच्या रोडार वचपाक जाय ते. सो तें पळोवन आमकां ती पोयमीची याद जाली. आमी फुडें गेली, आमकां एक तळें दिसलें आनी तें तळें बरें क्लीन आसलें. देन आमी परत तळें पयलें आनी आमी परत आमच्या वाटेक लागली. आमकां आतां वाट मेळना, आमकां रिटर्न घरा येवपाक जाय आसलें, कित्याक आमी रिटर्न तेच वाटेन येवपाचें नासलें. आमी सगळीं थकलेलीं, आमी इतली चललेलीं, आमकां ती वाटेन रिटर्न वचपाचें नासलें. आतां आमी दुसरी वाट सोदताली जी आमकां मेन रोडार वचपाक जाय आसली. ती आमकां वाट खबर ना. सो आमी दोंगरा वयल्यान सकयल देंवली.
देन आमी खंयच्या तरी झाडा पोंदच्यान गेली. देन चलत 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 आमचो जो मेन जो आसलो लिडर तो आमकां सांगूंक वयतालो. देन तो खंयच्यान तरी वयर चडलो आनी आमकांय थंयच्यान वयर घाली. आमी वयर चडली. थोड्यांक चडोवपूच जायना. असो हातीचो पडलो आनी गेली आमी चलत चलत. आमी चलताली आनी आमी चलोन चलोन आमी असो एक पॉयंट येयलो की आमकां अशे आमचे पांय दुखपाक लागले, गिवअप करपाचें कशें दिसलें की आमी खूब चल्लेली. आनी आमकां तर ह्या पॉयंटार येयली की आमकां फुडें वाटूच मेळना, कशी वचपाची तेंय खबर ना. देन आमी फुडें तशीच चलत रावली. पळय जाल्यार आमकां टावर दिसलो. टावर मिन्स आमकां खबर आसली टावर दिसप मिन्स आमी रायट जाग्यार आसा आनी रायट डायरेक्शनान वयता आनी तो रोड आमकां आमच्या मेन रोडाच्या गांवाच्या मेन रोडार व्हरता म्हणून. सो आमी त्या टावराक धरलो आनी आमी गेली फुडें. आमकां ते टावर सकयल आसा आनी ते स्लोपी डंपींग न्हू, सो ते स्लोपी आसले. आमचे कडेन बारीक बारीक भुरगीं आसलीं सो आमी तेंच्या वांगडा रिस्क घेवंक शकना. सो आमी फुडें चलत गेली की आमकां बरी एक प्लेस मेळटली आनी त्या प्लेसी वयल्यान आमी सकयल वयतली म्हणून. बट आमी चलत रावली आनी आमकां ती प्लेस मेळोंक ना. आमचो जो मेन जो आसा लिडर तो फाटल्यान वळोन सुद्दां पळयनासलो. तो आमकां सांगून तो फुडें पावलो आनी आमी तेच्या फाटल्यान धांवता. हांगासर एक गजाल जाली. हांव तेंची व्हिडियो काडटा फाटल्यान उरलें आनी म्हाका खबर ना आनी हांव सगळ्यान भिवकुडें मनीस. सो ही सगळीं फुडें पावली, हांव फाटल्यान उरलें आनी एक कटराचो आवाज येयलो. तो कटराचो आवाज म्हाका दिसलें की खंयच्या तरी जनावरान आवाज केला म्हणून आनी हांव धांवत गेलें हेंच्या कडेन. धांवत गेलें आनी देन हे पावले फुडें चलता आनी चलता फक्त चलता आमी हांगासर.